सर हे कितें शिरा हें कितें सर मावा तो मावा शिरो ना शिरा कहो दिसता तो मावा फाल्यां सकाळीं यो फुडें घे दाखयलें ते फुडें घे राव वयर गो वयर गो लेनिना कडेन दी भायर लेनी हांव आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड अँड ड्रग्स ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन फाटल्या एक वीक कंटिन्यूस चॅक्स चालू केल्ले आनी हे स्पेशली जी आमचो फेस्टिवल सिजन येता दिवाळी हाच्या निमतान जो सगळे जे स्वीट मॅन्युफॅक्चरर्स आसा फरसान मॅन्युफॅक्चरर्स आसा हांकां कंटिन्युअसली विजीट केल्ले आनी फाटल्या 3-4 दिसांनी जे जे नॉन कंप्लायंट युनीट आसलेले तांकां इम्प्रूवमेंट नोटीस दिवंक आनी अशे 1-2 युनीट एक सनरायज स्वीट्स म्हणून एक ताका आमी बंद केल्लो बेती आनी तशेंच आयच्याय दिसा अरावंड 7-8 युनीट आमी विजीट केले आनी अशें तुमकां बॅकग्रावंडान दिसता जो सबस्टँडर्ड मावा जो आसा तो आमी कॉन्फिस्केट केल्लो आसा मेनली प्रोडक्टान इशू असो आसा की हो जो मावा आसा तो ते सबस्टँडर्ड करता हातून तेल घालून जो मिल्क आसा तो रिप्लेस करून हातून तेल घालप आनी तेल घातलो म्हणटकूच रेट कमी जाता आनी हो तो पेड्यान मिक्स करून विकता सो अशें केलें म्हणटकूच पेडो सवाय जाता आनी एक लोकांचो जो असो इंटेंशन पेडो घेवप म्हणजे दुधाचो पेडो घेता लोक म्हणजे असो हो मिक्स जाता तेन्ना तो दुधाचो पेडो आसना तो तेलाचो पेडो आसता सो हे जे स्टॉक आमकां मेवले आनी जातून हो तेलाचो जो माल हाडलेलो मिक्स करून हाडलेलो हो बऱ्या हितून सो एक 70% ते दुधाचो करता आनी तितून 30% हो मिक्स करता जो सबस्टँडर्ड आसा तो तेल घालून सो हो आमी सगळो कॉन्फिस्केट केल्लो आसा तांकां एड्युकेट केला आनी तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंगूय दिला की ह्या नेक्स्ट 3-4 दिसांनी अशें तर खंय मेवलें जाल्यार इमिडियटली तांचे युनीट आमी बंद करतले आनी ह्या सिजनान तांकां विकपाक दिवचें ना म्हणून अशें आमी तेंचेर तांकां वॉर्निंगूय घातल्या आनीक चीजूय थोडो आमकां मेवल्लो आसा विदावट लेबल एक्सपायरी जाल्ल्या कारणान लेबल काडून विकताले सो हें सगळें आमी केल्लें आसा फरसान आनी नेक्स्ट 3-4 दिसांनी हे चॅक्स आमचे चालूच उरतले सॅम्पल्सूय आमी काडलेले आसा दोनी नॉर्थ गोवा सावथ गोवा तशे सॅम्पल्सूय काडलेले आसा आनी आयच्या दिसा आमच्या सावथ गोवा टिमीनी असोच सेम मावा जो आसा तो जप्त केल्लो आसा आनी एक मॅसेज पास केल्या की ह्या सिजनान कांयच अशें आमी फावल प्ले दिवपाक अलाव करचें ना म्हणून ही जी आसा ती एंटायर बार्देस एरिया आयची जी आसा म्हणजे फाटले एक 3-4 दिसांनी जे मॅन्युफॅक्चरर्स जे आसा आमच्या रेकॉर्डान आसा तांकां सगळ्यांक हांवें विजीट केल्या सगळ्यांक एड्युकेट केल्या आनी सगळ्यांक आमी एक वॉर्निंगूय अशी दिल्या की काय फावल प्ले करचो न्हू तशेंच दुसऱ्या एरियान तिसवाडी जावं आनी बिचोले ह्या एरियांनी टीम गेल्ली आसा आनी सगळे जे मॅन्युफॅक्चरर्स आसा तांकां एड्युकेट केल्या आनी तांकां आमी इन्फॉर्म केलां की ह्या सिजनान जो आसा तो बऱ्या क्वॉलिटीचो स्वीट घालचो म्हणून बंद केला कितें बंद केल्लो आसा एक युनीट आमचो म्हापश्या बंद केल्लो आसा हावजींग बोर्डान तशेंच सनरायज म्हणून एक आसा ताकाय आमी सद्याक बंद करूंक लायला कित्याक ताका पॉयंट्स दिल्ले आसा ते कंप्लाय करपाक लायला आनी बेकरी बंद केल्या एक म्हापसा 3 बंद आसा सद्याक आयच्या आमचे एक 2-3 दिसांनी जे आमी केल्ले तितून 3 युनीट आमी बंद दवरलेले आसा इन्स्पेक्ट मोरोलेस म्हाका दिसता एक अरावंड 30 to 35 जाल्या ह्या फाटल्या 3 दिसांनी एक्झॅक्ट फिगर रावंड अबावट इतले जाल्या हे बार्देस तिसवाडी आनी बिचोलचे धरून जाग्याचो काडटा हय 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 पयलीं सांगलेलें कर आनी आतां नाका म्हणून पण तुमकां म्हाका बेगीन भायर सरचें पडटलें हांव तुमकां अर्द्याकूच चलत वचचें पडटलें तुमकां इतली गर्दी आहा
बुलाओ उसको बुलाओ कौन कर रहा है चेक कौन है बुलाओ Beep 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 beep.